देव कमलेश्वर आणि देवी भुमिकेक नमस्कार करता। आयज हांव सरपंच कोरगांवचे म्हणून निवड जाल्लेली आसा, खूब बरें दिसता आनी हाज्या खातीर हांव म्हाजे सगळ्यान पयलीं हांव म्हाजी फॅमिली आनी भाटवाडाचे वोटर्स म्हाजे तेंच्यांनी म्हाका पंच म्हणून निवडून हाडलें, तेंचे हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा। आनी आयज हांव सरपंच जाला हाज्या खातीर हांव आमचे आमदार श्री प्रवीणभाई यार्लेकर सर तशेंच म्हाजे पंच वांगडी सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा। आणि हांगासर उपस्थित असलेले आमचे 9 वॉर्डाचे जे ग्रामस्थ हांगासर उपस्थित आसात तांकां हांव धन्यवाद म्हणूंक सोदता। आनी तशीच आमची हरमल कॉन्स्टिट्युन्सीची झेडपी हांगासर आसात तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा। येस, ही पॅनल कोणाची? हे पॅनल फक्त आलेकराचे आसा, BJPचेच पॅनल। येस, काही दिसान नमस्कार। पहिले म्हणटा तशें आयज कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा सरपंच न्यू आमचो सरपंच जाला अंडर द लिडरशीप ऑफ MLA आनी CM भाजपची पंचायत आहा ही। आनी तुमचें स्वागत मिडियाचें, कित्याक तुमकां एक अर्देवर पयलीं कॉल केलो आनी तुमी पावले हांगा, सो तुमचें स्वागत सगळ्यांचें। बरें दिसता की पंचायत जाली आहा, फुडें कामां विकास कामां आहा ती चालूच रावतले। आतां तुमी म्हणटा तशें कोण बाकीचे पंच येवंक ना काय आमी सांगूंक शकना कशें येवंक ना कितें ती जास्त सरपंचाक खबर आसतली की सरपंच आहा, सो तेणी आमकां इन्वायट केलें, आमी पावले हांगासर आनी आमकां नोटिसूय पावले, आमी पावल्या तेका। सो आतां अंडर द लिडरशीप ऑफ MLA पंचायत चालू आहा, विकास कामां आहा थोडली उरलेली, ते फाटल्या 8 म्हयन्यांक कितें जाल्ली 7 म्हयन्यांक ती कामां जाली, फुडली मातशी बारीक बारीक कामां ती करून घेतली अशी आशा आहा। आनी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा सरपंचाक। थँक्यू। नमस्कार। आयज आमी कोरगांव पंचायतीन आसा आनी आमचे कल्पिता कलशावकर हे सरपंच म्हणून आयज निवडून येयल्ले आसा। सगळ्यान पयलीं तेचें अभिनंदन करता की आयज ते सरपंच जाल्ले आसा। खरेंच सरपंच जावप म्हणजे ही खरीच अभिमानाची गोष्ट, एका गांवाचो सरपंच जावप म्हटल्यार। पूण तितलीच तेचेर आयज जबाबदारी येयल्ली आहा की फूल कोरगांवची तेचेर जबाबदारी येयल्ली आहा। सगळे डिसिजन्स जे कितें पंचायती अंडर येता ते सगळे तेणी बरे तरेन घेवपाक जाय आनी आशा करता की ते बरे तरेन फुडें ते व्हरतले आनी ते डिसिजन्स फुडें व्हरपा खातीर आमचे स्थानीक आमदार प्रवीणभाई यार्लेकर तशेंच तेचे पंच मेंबर सगळे तशेंच आमचे ग्रामस्थ पंचायत सगळी तेच्या बरोबर आसतली आनी एकजुटीन रावन जी कितें विकासाची कामां आसा, जी कितें फुडें व्हरपाक जाय डेव्हलपमेंटाची कामां ती सगळीं मेळून एकठांय येवन फुडें व्हरली। आयज आमचे कल्पिता कलशावकर सरपंच जाल्ले आसा, तशेंच आमचे गोंयचे आमदार प्रवीणभाई यार्लेकर, तशेंच आमची हरमल कॉन्स्टिट्युन्सी राधिका पालयेकर, तशेंच आमचे सगळे मेंबर आनी म्हाजे सगळे गांवचे मेंबर लोक। हांव इतलें सांग सोदता, जे आमदाराची काम जे आसा ते एक शांतपणान काम आसा। पंचायत सुद्दां आयज बरे तरेन हँडल करता कोरगांवान। बाकीचे आयज तुका सांगपाचें म्हणजे आयज आमी जे काम जे करता ते आयज सराच्या हेच्या बरोबर रावन काम करता, कारण ह्या पंचायतीक फूल सपोर्ट आहा आनी त्या सपोर्टाचेर आयज जी पेडण्यान आनी कोरगांवान जी कामां जी जाली ती बरी शांतपणान जाली। सर सदांच खंयचो आवाज करचे आदी गोश्टी कामां करून दिल्ले आसा। तसोच आमकां सुद्दां आयज ही कामां करपाक किंवा ओड लावपाक आमदाराचो खूब सपोर्ट आसा, तशेंच आमच्या पंचायतीचो सपोर्ट आसा आनी आमच्या लोकांचो सपोर्ट आसा। अशेंच आमी सरा वांगडा फाटीं रावतले आनी सराक आमी फूल सपोर्ट करून फुडें आमी ताका विन करून हाडटले अशी आमी आशा बाळगून हांव इतलें तुमचे धन्यवाद म्हणटा। नमस्कार। सगळ्यांक सपोर्ट करून म्हणजे आमची एक इच्छा आसली पयलीं पासून की थंडपणान पंचायत चलची म्हणून, आनी मदीं जो तितूनसून थोडोसो एक बोवाळ जालो आनी एक चेंज जालें, पण आमी सरांक सांगलेलें की आमी कितेंय जावं न्ही आमी तुमच्या वांगडा रावतले म्हणून। आयज मेरेन आमी BJP वांगडा रावल्यात, सरा वांगडा रावल्यात, तशी आमी कल्पिताकय उतर दिल्ले। जरी तूं आमच्यासून पयलीं खंय तरी कोणा म्हणजे एक नदरअंदाज करून जरी गेलो तरी आमी तुका सरपंच पयलीं करतले। आमी उतराक आमच्या ठाम रावल्यात, आमच्या काय सरपंच केल्लो आहा की आमच्या तेच्या पयलीं आमचेर खूब अन्याय जाल्ले आहात, पूण आमी कांय करूंक ना कोणाचें। पूण आमी थंड रावन लौकिकान हांवें एक निश्चय केल्लो की देविदास सांगलेलें की आमी 3 जाण एकी कडेन रावंक जाय आनी 3 जाण एकी कडेन रावन आमी आयज ताका सरपंच केल्ले आहा आमच्या हेच्यार। अशें कोणूय म्हणटा की हो संगीत खुर्चेचो खेळ आहा, संगीत खुर्चेचो कांय ना। आमी 5 जाण जर एकी कडेन रावले तर सरपंच कोणूय जरी जालो तरी आमी प्रोग्रेस हो फुडें व्हरतले। डेव्हलपमेंटाची आमी चिंतता आनी खंयचेच आनी चिंतिना। आमी सरांक आमचो सपोर्ट रावतलो। BJPची आमी परत BJPचो कॅन्डिडेट आमी निवडून हाडटले, जे आमदार करतले BJPचो, तो आमचो ठाम निर्णय आहा, आमी तेका लागून वावरतले। तुमचे आणि कल्पितांचे दोघांचे नाव येतले।
कितें सांगू सोदता ह्या वेळार नांव येतालें पण आमच्या आमदारान पयलीं डिसायड केल्लें आनी आमी आमदाराच्या शब्दा भायर ना कोण आमदारान डिसायड केलें तशें स्टेबल पंचायत दवरपाक आमकां कल्पिता कलशावकराक करचें पडलें सगळ्यांचे नंबर येतले तितून म्हाजोय केन्ना तरी येतलो पण आमी आमदारा खातीर काम करतले आमकां सरपंच पदा खातीर आमी काम करना आमी आमदाराक तशेंच आमच्या पेडण्याचो कसो विकास जातलो हेच्या खातीर आमी फुडें सरता आनी ही जी पंचायत आसा ती BJPची आसा आनी आमदाराच्या आशिर्वादान हांगा जी कामां जाली ती पळोवन म्हाका दिसता अशें दिसता की फुडलो लोकांचो ह्यो ठेका आमच्या आमदाराकच आसतलो धन्यवाद